की आमचे सरकार नासून हे भायल्या लोकांचे सरकार जाता आयज गोंयकार जे मागता आणि गोंयच्या सरकारा कडेन मागता ते गोंयकारांक मेळना हे सिद्ध जाता की गोंयांत चलपी हे सरकार गोंयकारांचे सरकार नासून गोंयकारांच्या हिताचे नासून गोंयकारांच्या विकासाचे नासून हे सरकार स्वार्थीपणाचे सरकार आसा। हे सरकार स्वताची बोलसां आणि स्वताचोच हिशोब करपाचें सरकार जावन आसा। आमी तेंच्या मागणे प्रमाणे तेंच्यांनी ज्यो थोड्यो मागण्यो दवरल्या त्यो मागण्यो सगळ्यो रास्त आसा। आयज रिजर्वेशन कोण म्हण गोंयभर आवाज जाता आनी त्या रिजर्वेशनाच्या नांवान आयज फटोवपाचीच कामां चल्ल्या। येणाऱ्या काळी काळार जातलो रिजर्वेशन आतां कितें जावपाचें आसा। थोड्या लिडरांक सुद्दां हे लिडर पळयता बीजेपीचे, तांकां दिल्लीक व्हरता आनी दिल्लीक थंयसर मोठ्या बीजेपीच्या लिडरा कडेन बसयल्या उपरांत तांकां मातशें बरें दिसता, सो तांकां थारावपाचो प्रकार आसा। पूण आयचे गोंयचे ते एसटी म्हणात, ते ओबीसी म्हणात, ते इतर जातीचे लोक म्हणात, सगळे आयज सुशिक्षीत आसात, सादूर आसा। तुमी जी नाटकां करता ती बारीकसाणेन ते सगळे लोक पळयतात। सो लोकांच्या कानान घालपाक तुमी जे प्रकार करतात, बारीक बारीक मिटिंगो करतात, कोणाक घेवन दिल्लीक वयतात, ह्यो मिटिंग्यो त्यो मिटिंग्यो, तितूनय रिजर्वेशन हे जावपाचें ना। रिजर्वेशनाक जी प्रक्रिया जो प्रोसेस करपाक जाय तो प्रोसेस करिनासतना लोकांक फटोवपाचो प्रोसेस हे सरकार करता आनी भारतीय जनता पार्टी हे पार्टी करता। हो आमचो स्पश्ट तुमचेर आरोप आसा। आतां गोंयचे एसटी भाव जे खरे गोंयकार, नीज गोंयकार, घामा कश्टान आपणाचे जीवन जगपी, आपणाचे जीवन चलोवपी हे एसटी भाव ते जे मागता ते रास्त मागता। तेंचे रिजर्वेशन तांकां मेळपाक जाय, तांकां दिवपाक जाय, पूण हांगा तेचेर कांयच विचार जायना। एसटी समाजाचे भुरगे जे स्कुलांनी शिकता तेंच्यो स्कॉलरशिपी कितले तांकां टायम लागता, तांकां ज्यो येवजण्यो मेळपाक जाय त्या प्रमाणे त्यो येवजण्यो मेळना। एके वाटेन म्हारगाय वाडत आसा आनी दुसरे वाटेन तांकां मेळपी सोर्स ऑफ इन्कम हो खंयच्यान येतलो, कसो येतलो, ही जबाबदारी खंयच्याय शासनाची आसता, सरकाराची आसता। पूण ह्या सरकार तो हिशोबच करिना। ह्या सरकाराक हिशोब फक्त आपणाच्या कमिशनाचो। जेन्ना एक सादें उदाहरण जर दिलें जाल्यार उदकाचें बील वाडलें जाल्यार गरीब लोक ते बील खंयसून भरतले, तांकां येणावळ येवंक जाय। सो येणावळ येवपाक तुमचें प्रयोजन, तुमचें नियोजन, तुमचें प्लॅनिंग कितें आसा? ह्या गरीब समाजाक जे इन्कम येवपाक जाय, समाजा भितर, बहुजन समाजा भितर आयज कितलेशेच तरणाटे शिकल्यात, ते इंजिनियर आसात, ते ग्रॅज्युएट आसा, पोस्ट ग्रॅज्युएट आसा, प्रोफेशनल कॉलेजींनी तेंच्यांनी एड्युकेशन घेतलां, पूण ह्या सगळ्या भुरग्यांक तुमचे कडेन जॉब दिवपाची ताकद ना। एके वाटेन जॉब ना, कांय येणावळ ना, दुसरे वाटेन तुमची म्हारगाय ही वाडत आसा। ह्या बहुजन समाजाच्या लोकांक, खास करून बायलांक तुमी फटयल्या, 3 सिलिंडर फुकट दिता, अजून तुमचे सिलिंडर पावना। सो ही गरीब लोक तुमची फटिंगपणा कितलो तेंप सोंसतले। जेन्ना जेन्ना इलेक्शन येता सरकार तुमच्या दारी म्हणटा, आतां परत येतले, शुवर येतले, सरकार तुमच्या दारी। 2021 तुमी सरकार तुमच्या दारी येयल्ले, पूण दारी येवन तुमी तेंच्या घरी कितें पावयले? सरकार तुमच्या दारी येयले, पूण गरीब लोकांच्या घरी तुमी कितें कितें पावयले तो हिशोब पयलीं दिया। तुमी फक्त 12 कोटी सरकार कांयच मेळना। सो आमचो स्पश्ट आरोप ह्या सरकाराचेर की गरीब लोकांक, गोर गरिबांक, सामान्य जनतेक, बहुजन समाजाक, आमच्या एसटी बांधवांक फटोवपाचें काम तुमचें बंद करा। ज्यो तेंच्यो मागण्यो आसा, आमच्या एसटी भावांच्यो, आमच्या बहुजनांच्यो, त्यो मागण्यो जर रास्त आसा आनी त्यो तेंचो अधिकार आसा ते दिवपाचें काम सरकारचें। सो सरकारान ह्यो सगळ्यो तेंच्यो मागण्यो मान्य करच्यो आनी जाता तितले बेगीन ह्या सरकारान अधिकाऱ्यांक जशें तुमी हांगा माठवो तो मोडपाक हांगा धाडले, पुलीस धाडल्यात, तशेंच तुमच्या अधिकाऱ्यांक हांगा रामा बरोबर आनी तेंच्या साथीदारा बरोबर, ह्या बायलां बरोबर चर्चा करपाक सरकारी अधिकारी हांगा धाडचो आनी तेंच्यो ज्यो मागण्यो आसा तिचेर डिस्कशन करा। जे दिवपाक शक्य ना ते कित्याक शक्य ना तें सांगा, जे शक्य आसा ते ताबडतोब दिया। ह्या आमच्या बायलांक हांगा अशें तुमी रस्त्यार बसोवपाक तुमकां हें सोबना आनी कोणाक खोशी करपाक तुमी सोदिनात, त्यो सुविधा घेवपाक आनी तरी तुमी आयकनात। जेन्ना हांगा बर्नार्ड बोआदिस नांवाचो हांगा पुर्तुगेज हांगा ह्या जाग्यार, ह्या पवित्र जाग्यार हांगा येयलो आपणाच्या पुर्तुगेजांचो दीस साजरो करपाक, त्या वेळार 4 मनीस गोंयकार हांगा तुमची त्या पुर्तुगेजांची मिलिटरी, तेंचे सैनीक हेंची पर्वा करिनासतना जय हिंद म्हणून ते 4 लोक ह्या आझाद मैदानाचेर येयले आनी तेन्ना त्या बर्नार्ड बोआदिसाक हांगा तो कार्यक्रम सोडून पळोवन वयचो पडलेलो। सो आयज गोंयकार पुर्तुगीजा विरुद्ध लढपाक हांगा ना, आयज गोंयकार ह्या गोंयच्या आपणाच्या सरकारा विरुद्ध हांगा तांकां झगडचें पडटा। ही दुर्दैवाची गजाल जावन आसा, ही दुर्भाग्याची गजाल जावन आसा। अशें जावंक जायना,
असो कितलो तुम्ही छळ ह्या गरीब लोकांचो करतले, असो कितलो छळ तुम्ही सामान्य जनतेचो, एसटी बांधवांचो, ओबीसीचो छळ तुम्ही कितलो करतले आणि कित्याक करतले? कोणी तुमकां हो अधिकार दिला तांकां लुटपाचो, तांकां नागोवपाचो, तेंचे अधिकार लुटून घेवपाचो? सो आमी काँग्रेस पार्टी म्हण आणि त्याच बरोबर एक बहुजन समाजाचो तरणाटो म्हणून हांव ह्या सरकाराचो जाहीर निषेध करता. जाहीर तुमचो निषेध. तुमकां कोणाचीच पर्वा ना, तुमकां कोणाचेच सुचुरे ना. तुम्ही फक्त तुम्ही जे पैसे घेतल्या ते आम्ही तांकां परत कशे दितले ह्या चिंतेन तुम्ही आसा. हे गोंय गोंयकारांचे, ते खंयच्या तरी भायल्या लोकांक दिवं नाकात. आमचें गोंय हें आमकां जाय, आमचें गोंय हें आमच्या तरणाट्यांक जाय, आमचें गोंय आमच्या फुडाराक जाय, आमचें गोंय आमच्याच खातीर आसूंक जाय, आमच्याच लोकां खातीर आसूंक जाय. हे तुम्ही आयज तुमचें राज्य आसा गोंयांत, आयज तुमचें राज्य आसा दिल्लीक म्हूण मनमानी करूं नाकात. हो मोग, हो अहंकार, ही तुमची घमेंड चड तेंप चलपाक ना. निश्चित तुमचो अंत आसा आणि तुमच्या ह्या राक्षसी प्रवृत्तीचो अंत हो गोंयचे लोकच करतले. आमचो एक भाव बाप रामा काणकोणकार ताच्या साथीदारांक घेवन, ताच्या समर्थकांक घेवन आज हांगा ह्या भुमीचेर उपोशण करूंक बसला. धरणा करूंक बसला आनी ताणें कांय मागण्यो सरकारा मुखार दवरल्यात. मागण्यो ताच्यो न्ही त्यो, मागण्यो आमच्यो सगळ्याच्यो, आमच्या गोंयकाराच्यो, जे सरकार कान बेरे करून आयकूंक सोदिना आनी दोळे धापून पळोवंक सोदिना. ह्या सरकाराक कितें जालां तें गोंयकाराकूच कळना. कित्याक जेन्ना गोंयकार परत परत रस्त्यार येतात, परत परत हांगासर धरणा करूंक बसतात, थोडे काळा पयलीं हांगा उपोशणाक बशिल्ले, सरकार कांयच कानार घेवंक सोदिना. आमी कांय गोंयकाराचे धरणे पयले, युनिटी मॉल आमचे चिमलाचे भाव भयणीचे, सरकारान फक्त तांकां एक आश्वासन दिलां की ते मॉल फाटीं घेता. तशेंच आमचे सावड्डेचे भाव भयणांनो थंय बसून मिराबाग वाठारांत ते भंडारा बंद केलो, कित्याक तांकां तो प्रकल्प नाकाश. आनी अशें करून आज सरवण कारापूर वाठारांत अजून पासून ती बायलां बावडी बसल्यान दोळ्यांनी तेल घालून पळयतात सरकार तांकां आयकून कान दिता काय म्हणून. पूण सरकार कांयच पळोवन घेवपाक सोदिना. कित्याक हे प्रकल्प जावन आसात तेंचे, हे प्रकल्प आसात तांकां तेंच्या फायद्याचे, गोंयकाराच्या फायद्याचे न्ही. आनी देखून म्हाका एक लोकांकूय मुखार एक शिटकावणी दवरपाची अशें दिसता की जे प्रोजेक्ट तेणी, जे प्रकल्प तेणी फाटीं घेतल्या, जावं मिराबाग जावं युनिटी मॉल, हे तर सरकार परत येत ते प्रकल्प जरूर परते हाडटलेच आनी व्हडल्या फोर्सान परते हाडटले. फटोवन घेयनाकात. जे जे प्रकल्प तांकां तेंचे मरण आसा ते जरूर करतले, हितून कसलोच दुबाव ना. आज जे दुसरे पळय मागण्यो आसा, आमचो बाप रामा हांगा बसला, काल राती पयर राती ताणें धाकटोसो एक आसरो तयार केल्लो आपणाक पावसा विरोध, आनी सगळे हांगा भायर रात काडलेले. हो आसरो काडून ताणी नाच करून उडयलो. कित्याक तांकां काळजी ना, ताणें आपणाचेच भलायकेक त्रास दिवन परवा करिनासतना हांगा बसला आमच्या खातीर आनी तुमचे खातीर. आनी जेन्ना सरकार असले तेंची एटिट्यूड, असली तांची घमंड की तांकां गोंयकाराचें पडूं ना. आनी आज आयकता ते प्रमाणे हो टॉयलेट पळय आसा तोय बंद करून, टॉयलेट रातचो बंद आनी बायलांची फीज घेतात. आयक हांव हें म्हज्या कानार पडटकूच म्हाका दुख्ख जालें. कित्याक जे टॉयलेट, जे सवलती तयार जाल्यात ते तांच्या पयशांनी न्हू भाव भयणांनो, आमचे पयशे ते, आमच्या पयशांनी हे वस्तू तयार जाल्यात आमच्या फायद्याक.
आमच्या भलायके खातीर आनी आमच्या गोंयकारां खातीर आनी जेन्ना सरकाराक कसलोच अधिकार ना ह्यो सवलत्यो बंद करपाक आनी गोंयकारांचे विरोध ही पळय ते डिसिजनां घेतात ते म्हाका दिसता गोंयकार लोक जरूर येतात त्या इलेक्शनाक तांकां तेंचो जागो दाखयतलेच हितून कांयच दुबाव ना आनी हेचे फुडें सरकाराक म्हाका सांगचें आसा की जे वाठारांत गोंयाभर उजो पेटला गोंयाभर लोकांक चळवळी करपाच्यो पडल्यात रस्त्यार घेवन आपणाचें काम आपणाची भलायकी फाटीं घेवन जावं जाणटे लोक जावं बायलो जावं भुरगीं जावं स्कुलाची भुरगीं जावं कॉलेजाची भुरगीं सगळ्यांक आयज रस्त्यार देऊन आपणाच्यो मागण्यो सरकारा मुखार दवरच्यो पडटात कित्याक सरकारान सांगला ते प्रमाणे कसलोच तांकां लोकांचे पडूंक ना जावं केंद्र सरकाराक जावं हे आमच्या राज्य सरकाराक आनी म्हाका खात्री आसा की गोंयकार एकवटान उबे रावन हेचे फुडें कितें आहा ते ह्या सरकाराक दाखयतले आनी बरो तो निर्णय गोंयकारा खातीर करतले म्हाका खरेंच तोखणाय करपाची आसा बाब रामा की तो ताका फाटींच तेजी भलायकी बरी नाशिल्ली आनी तशेंच आसतनाच सुद्दां तो परत हांगा बसून हे गोंयकाराचे प्रश्न जे तेणें दवरल्या आमचे बाबा अमरनाथान तुमच्या मुखार कांय विशय दवरले तशेंच तेजे पयलीं बाब गिरीशान तशें म्हज्या दुसऱ्या साथ्यांनी